आवाज दियो सगळ्यां तुमका सगळ्यांक पळोवन आमच्या काळजाक एक घस्स जाता भोकरुनी भुरगीं भुरग्यांक रस्त्यार पळोवन आनीक घस्स जाता कित्याक भुरग्यांचें काम रस्त्यार येवपाचें न्हू भुरग्यांचें काम प्रोटेस्ट करपाचें न्हू भुरग्यांचें काम बसून शिकपाचें जें स्टडी करपाक जाय म्हणटा त्या ह्या भुरग्यांनी करपाक जाय तरणाट्यांनी करपाक जाय पूण आयज आमचेर असली परिस्थिती आयल्या भुरगीं बोवाळ मारता तरणाटीं बोवाळ मारता कित्याक तांकां दिसती पडलां जें कितें तेंचे मांय पांय मागता वाडलोली जीं आसा तें मागता तें कांय कारणाक लागून सरकार आयकून घेना वो कोण तरी आपणाचो फायदो करपाक जाय देखून थोड्योश्यो वस्तू करता आनी ताका म्हणटा डिवलपमेंट द नेम डिवलपमेंट हॅज बीन गिवन जाल्यार डिवलपमेंट डिवलपमेंट कोणा पासत डिवलपमेंट कसलो डिवलपमेंट जरी तर आमी करतले जाल्यार ह्या डिवलपमेंटांतल्यान लोक जो आहा तांकां फायदो जावपाक जाय आत्मनिर्भर जावपाक जे कोण लोकल्स आहा तांकां फायदो जावपाक जाय जे कोण त्या शेतांचेर जगता तांकां जावपाक जाय ह्या पासत खंयचोय डिवलपमेंट जरी तर करतलो जाल्यार हो प्रश्न पयलो लोकांक कितलो फायदो जाता लोकांक कितले मेळटा हितूंतल्यान जें लुकसाण जावपाचें आसा ताचेहून फायदो चड जाता काय लुकसाण चड जाता आनी जरी तर लुकसाण चड जावपाचें आसा लुकसाण म्हणटा तें न्हयच फकत थोड्या जाणांक पूण सृश्टीक आख्खो एनवायरमेंट जो आसा ताका कितलें लुकसाण जाता गांवचे लोक जे आहा तांकां कितलें लुकसाण जाता जीं शेतां रोवपाचीं आहा जेयना जाल्यार भूक लागतली पयशे आमच्यान हावपाक जायना जाता तुमच्यान कोणाच्यान पयशे हावपाक पयशे जाय ते करपाक जाता आमच्यान बिल्डिंगां बांदपाक जाता पयशे करपाक जाता आमच्यान डिवलपमेंट म्हणलेलो करपाक जाता डिवलपमेंट म्हणलेलो हांव म्हणटा द सो कॉल्ड डिवलपमेंट ते विकपाक जाता पयशे करपाक जाता पयशे हातलो ही आमची भुरगीं फाल्यां पयशे हातली तुमी पयशे हातले ना पयशे हावपाक जायना पूण जेयतलो आनी जगतलो जाल्यार आमकां जेवणाची गरज आनी आमचें गोंयकाराचें जेवण शीत कडी नुस्तें आनी शीत कडी नुस्तें जरी तर आमकां मेळटलीं जाल्यार काम करपाक जाय शेतान आमी हात घालपाक जाय हात मेळे करपाक जाय मेळे म्हणल्यार माती लागपाक जाय ह्या हातीक आनी आमी जें कितें रोयता आमची घाम मारून तें जेयता तेतना जिवाक खरेंच दादुसकाय भोगतली आनी हें जरी तर करतले जाल्यार आमकां आमची जमीन जाय ही जमीन जी आमची आसा ती विकीत जरी तर आमी रावले आनी तातूंत डिवलपमेंट करीत रावले जाल्यार फाल्यां हूंय रोयतलो आनी जेयतलो कितें देखुनूच सगळ्यांनी बाराबर मेळून आयज ही आमची भुरगीं तरणाटीं पकडून आमची चिकाली यूथ फार्मर्स क्लब जायते कडेन वयता ही मॅसेज दिवपाक की आमी आत्मनिर्भर जावपाक सोदता पूण आमी आत्मनिर्भर जावपाक वयता तेन्ना आमची शेतां पिड्ड्यार जाता कोळसो पडून आमची चिकलेची शेतां जीं आहा जरी तर तिंगा कोळसो पडलो जाल्यार आमचो तरणाटो मायरन म्हणटालो ते भाशेन थिंगासर मागीर हें भात पिकचें ना देखुनूच सगळीं बाराबर मेळून आमी आयज सांगपाक जाय प्रोटेस्ट कर अशें हांव म्हणना प्रोटेस्ट करून काबार जायना काम एन जॉयन अस फॉर प्रोटेस्ट हाच्याहून मुखार वचपाक जाय काम एन जॉयन अस टू सेव द लँड काम एन जॉयन अस टू वर्क इन द फिल्ड काम एन जॉयन अस टू ही आमची पीक करून आमी जेवपाक ह्या पासत आमच्या वेलरीनूय म्हणलां तशें नॉट ओन्ली गोवन्स फकत गोंयकारूच न्हय पूण सगळे जे कोण गोंयांत रावता आपलें बिराड केलां थोड्यांनी आपलें पोट भरता गोंयान आनी सगळ्यांनी मुखार सरपाक जाय आयज आख्खें गोंय सांबाळपाक जायते तरेचे प्रश्न आसा आयज आमच्या गोंयांत जाल्यार आमी मागता आमच्या सरकारा लागीन आमी मागता आमचे उद्योगपती आसा तांकां गिव अस डिवलपमेंट गिव अस सस्टेनेबल डिवलपमेंट तोखता तसलो आयज डिवलपमेंट केलो फाल्यां काबार जालें आनी फाल्यां आमी रडपाक पडटा जे भाशेन आमी ती धाकट्या आसतना काणी आयकल्या सोने की अंडे देने वाली मुर्गी पोट कातुल्ले भितर कांयच मेळूंक ना तेच भाशेन आमचो डिवलपमेंट आयज जाल्लो आहा आमी सोने की मुर्गी आहा ताका कातरीत आहा आयज आमचें गोवा इज अ सोने की मुर्गी हिंगा जरी तर आमी रावले वावर केलो बरे भाशेन आमची शेतां बरे भाशेन उगयली जाल्यार वी कॅन गेट सोना पूण आमी जरी तर ती मुर्गी मारून उडयली जाल्यार फाल्यां आमकां कांयच मेळचें ना तें मेळचें ना आयजूय ताच्या पोटान आमकां भांगराचें तांतें मेळचें ना ह्या पासत बाराबर मेळया सांबाळया सगळीं समजून घेवया अंडरस्टँड वॉट इज हॅपनींग आनी हे भाशेन आमचें गोंय राखुया सेव गोवा सेव युअर लायफ थँक्यू देव बरें करूं सगळ्यांक